असोसिएशन गोवा हांच्या जीसीएन तांकां किट्स डिस्ट्रिब्युशनचा कार्यक्रम हांगासर आयल्लो. म्हज्या बरोबर ब्लायंड क्रिकेट असोसिएशनाचे चेतन देसाय आनी बाकीच्या सगळ्या तांच्या टिमींक म्हणजे बेस्ट विशीस दिता कित्याक गुजरात नॅशनल लेवलाचेर खेळपाक वता. आमच्या खातीर प्रावड मोमेंट. गोंयचे भुरगे हे सगळे म्हणजे ब्लायंड आसले सुद्दां जाल्यार क्रिकेट किंवा बाकीच्या खेळांत फुडें येता. My best wishes from the Government of Goa. हांव ब्लायंड क्रिकेट असोसिएशनाचो अध्यक्ष. ब्लायंड क्रिकेट जवळ जवळ 2018तल्यान हांव तांच्या बरोबर आसा. आज जें कीट दिलां तांकां, शूज दिल्या, त्या भायर तांकां ड्रेस दिल्या, हे आमी दिल्या. हांवें, सिद्धेश बाबान, दोतोर रघून ग्रावंडाक लागून खूब मेहनत घेतल्या तांकां प्रॅक्टीस करपाक. सो तांकां आमी तयार केल्या नॅशनल टुर्नामेंटाक, जो गुजरात जावपाचो आसा तो. आनी ताका लागून ते हांगा हरवळ्या आतां प्रॅक्टीस करतात आनी ह्यो सगळ्यो फेसिलिटी तांकां आमी आमच्या परीन जाता तितल्या हातून आमी तांकां मदत करता आनी वर्सान वर्स आमी तांकां हेल्प करता आमी, कित्याक हांव तांचो अध्यक्ष. सो ह्या नात्यान तांकां आनी तांचे कडेन म्हजे पयलींच्यान संबंद आसा ब्लायंड क्रिकेट असोसिएशना कडेन, ब्लायंड क्रिकेटरां कडेन. आनी ताका लागून जें म्हजे कडेन कितें जाता तें सगळें सहकार्य हांव तांकां दीत आसता.